Shivaji Shetgaonkar has beautifully transformed his residence in Morji with an eco-friendly Ganesha decoration for this year's Ganesh Chaturthi. Utilizing a backdrop made entirely of coconut leaves and incorporating intricate makhar designs, his setup highlights a commitment to sustainability while maintaining traditional aesthetic values. This creative approach not only enhances the festive atmosphere but also encourages the community to adopt environmentally responsible practices in their celebrations. नमस्कार, हांव पूजा शेटगांवकर. हांव मोरजी उर्मलबाग ह्या वाड्यावयल्यान हांव उलयतां. सगळ्यान पयलीं तुमकां सगळ्यांक गणेश चतुर्थीचे हुनहुनीत परबी. हे वर्सा आमी इको फ्रेंडली अशें एक डेकोरेशन तयार केलां, तें हांव सगळ्या समोर हाडूंक इच्छितां. हे जे डेकोरेशन आहा पळय ते आमचे घरातले जे रिटायर ज्येष्ठ नागरिक आसा म्हणजे माझी देग, एक शिवाजी आत्माराम शेटगांवकर, लक्ष्मण आत्माराम शेटगांवकर, जावं प्रवीण आत्माराम शेटगांवकर, तेंच्यांनी हे सगळे डेकोरेशन अशें तयार केल्लें आसा. कित्याक तर तेंकां अशें दिसलें की ह्या वर्सा आमी कितें तरी एक करया आनी जे आमचे युवा वर्ग आहात पळय, हे आमची जी युवा पिढी आहा पळय, ह्या घरातले जे तरणाटे आहात ते आपापल्या कामा निमित्त भायर असतात, सो तेंकां येवपाक टायम मेळनासलो. म्हणजे ते त्या दिसा राती कडेन पावता आसले आनी ते डेकोरेशन केन्ना करतले. तेका लागून जे आमचे तेंच्यांनी फुडाकार घेवन अशी एक सोबीत सुंदर अशी सजावट तयार केल्ली आसा. तेंचे तकलेन अशी आयडिया 2 दिसां पयलींच येयली आनी तेंच्यांनी अशें दिसलें की पर्यावरणाक सोबीत अशें आमी एक कितें तरी करपाचें. सो तेंच्यांनी माडाची तुट्टां कापली आनी रातचे 1-2 मेरेन अशी ती मल्लां बिल्लां ओडून अशें सोबीत सुंदर अशें डेकोरेशन तयार केलें. तेंकां हातभार लावपी आमचे छोटे चिंकुले भुरगे वंश हेंनी बीन हातभार लायलो. कोणी मल्लां वळी, कोणी मानीचे बेतां हाडली आनी अशें डेकोरेशन तुमच्या फुडें अशें सोबीत सुंदर डेकोरेशन तयार केलें. सो हांव सगळ्यांक सांगूंक इच्छितां की सगळ्यांनी हेच्या फुडें जे पर्यावरणाक सोबीत सुंदर अशें कितें दिसता पळय, कितें मेळटा जें नेचरान दिलां आमकां वस्तू, तेच्या पासून अशें सुशोभीत अशें एक डेकोरेशन तयार करचें आनी पर्यावरणाक आमच्या हातभार लावचो.